ही आतां प्रायमरी स्कूल सोडलें ज्ञानप्रसारक म्हणल्यार आतां जालां कितें ह्या घाणीच्या उदकांतून तांकां चलचें पडटा। ही परिस्थिती जाल्या आमची म्हापश्याची। अक्षरशः हांगासर अशे किडे पडल्यात, घाणी पडल्या हांगासर। हे स्कुलाचे भुरगे हांगासर अशें जावंक उपकारना, हांगा क्लीन आसूंक जाली एंट्री, मागीर एंट्रीची परिस्थिती जाल्या पळय कितें ती। पळया पांय घालचोच पडटा, पावस काय ना, हे पावसाचें उदीक न्हू, बाकी रस्तो सुको आहा। पळया शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव तो म्हापसा, हो रेमी स्टुडियो, हो सकयल तो रोड गेला स्टेट बँके कडेन, मागीर लेफ्ट हँड गेलो काय मार्केट। हांगासर जालां कितें, हांगा खूब दीस जाले म्हाका म्हणत आनी गेलो अशें उदीक येता भायर हांगासून। हें गटराचें उदीक म्हणून कळटा सारकें 100% कळटा गटराचें उदीक म्हणून। आनी अशें करून करून तें सकयल आमच्या ज्ञानप्रसारक प्रायमरी स्कुलाची एंट्री आहा, थंयसून भुरगे भितर सरतात भायर सरतात, तेजे एंट्रन्साकूच जाल्लेलें आहा। 3 दीस पयलीं हांवें मुन्सिपाल्टीचे हांगासर कोण येवन मुन्सिपाल्टीचे कोण हांगासर खणलेले हेंच्यांनी, पण तांकां मिस्टेक मेळोंक नासता कित्याक आजून पर्यंत कांय जावंक ना। आतां हांव आसा आमच्या रेमी स्टुडियो आसा थंयसर उबो आसा हांव जस्ट, आनी तो जंक्शन आहा सारको, आनी थंयच्यान हो रस्तो आतां सकयल गेला, हो रस्तो सकयल गेला आमच्या ज्ञानप्रसार इस्कॉल आहा, स्टेट बँक आहा, थंयसर हो रस्तो गेला। आनी सांगचें म्हटल्यार कितें, हांगासर ही कोणाची म्हाका दिसता हॉटेला कोणाचे हेचे आमचे घाणीचे उदीक हे ड्रेनेज उदीक हे घाणीचे अक्षरशः वास मारता पळय शेखर, हांगाच्यान उदीक व्हांवता। मागीर तुवें आतां सांगलां तेजे फाटल्या दिसांनी मुन्सिपाल्टी येयल्ले म्हणटात, पण तेंच्यांनी हांगासर आजून पासून कांय करूंक ना, पण ही अक्षरशः घाणी मारता। आनी हांगासर आमचे वेपारी आहात, तशेंच ज्ञानप्रसारक शाळेन हे प्रायमरी भुरगे ल्हान भुरगे आहात, ते आतां तेंचे आतां 5 मिनटां इस्कॉल सुटपाचें आहा, तेन्ना हे लोक ते भुरगे घाणींच्यान वयतात, तशेंच आमी लोक वयतात स्कुटरी वयतात घाणींच्यान। पळय हांगासर पळय ही कशी अक्षरशः नाक बंद करचें पडटा। आनीक थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता हांगासर कितें भायर सरात तें सांगूं नजो, एक खड्डो आत्तां एकटो कोण पडपाचो बायलेक घेवन हांगासर स्कुटरीन या, तो गुणो आसलो म्हणून सालवार ताका पांय लावंक मेळ्ळो तर। पण ही परिस्थिती आमची म्हापश्याची। हे आतां हांगासर प्रायमरी येता व्हडले भुरग्यांचे हेल्थ इस्कॉल आहा, तरी तुमी तेजेर आजून काय तोडगो काडिना, म्हणटकच कितें करपाचें तुमकां, हांसपाचें काय रडपाचें तुमचें तेंच समजना की बाई घाण ही सगळी, आमकां उबें रावपाक सुद्दां वीड। उदीक पळय, हें उदीक पळय शेखर, दाखय उदीक पळय, एक्चुली सारकें इस्कॉलाच्या गेटी कडेन फुडें पावल्ल्या, स्टेट बँके कडेन पावल्ल्या, हे आख्खें घाणीचें उदीक हे म्हाका दिसता कोणाची तरी ड्रेनेज ही खंयची तरी लिकेज जाता, आनी तें उदीक हे सगळें भायर सरलां। तशेंच हांगासर आमचे सगळे जाण वेपारी, आमचे म्हापशेकार वेपारी आहात, तेच हांगासर येता पळय प्रायमरी भुरगीं आतां ते पेरंट्स रावल्यान आपल्या भुरग्यांक व्हरपाक, आनी ही घाण ही तांकां थोड्यांक खबर ना ही घाण कसली, ते जाणां पावसाचें उदीक म्हणून, एक्चुली पावसाचें उदीक न्ही हे घाणीचें उदीक, हे थंयची कोणाची ड्रेनेज व्हांवता पळय तेजें उदीक हे। आनी अक्षरशः पळय परिस्थिती आतां भुरगीं हांगासर इस्कॉलांचे भायर सरतले, आनी हांगासर पळय कितें परिस्थिती पळय कितें आहा ती सगळी घाण ही, ह्या भुरग्यांक फाल्यां हेका रोग जावंक शकता, कितें जावंक शकता, हेजे जबाबदारी कोण घेतलो, कोणूच घेयनात। आनी कोण आमचे लोक थोडे उलोवपाकूय हेजेर भियेतात, म्हणजे आमचेरच पडलेल्या भशेन जाता। आतां म्हाका कोणें फोन केलो म्हणून हांवें जस्ट तुका फोन केलो की हे बाबा हेजेर व्हिडियो करुया म्हणून, आनी तुवें सांगिना बरो, तुका सांगिना तूं येयला हांगासर, कित्याक आमी भुरग्याक लागून हें करता, हे ल्हान भुरगीं मरे तेंचेरूय तुमी हें करिनात। हे आतां भुरगे घाण मरे अक्षरशः पळय स्टेट बँके कडेन पावल्या, ही अगदी घाणीचें उदीक हे कोणाची तरी ड्रेनेज हांव सांगता ही लिकेज जाला, तेका लागून हांव मुन्सिपाल्टीक सांगता, नाल्यार PWD कोणाक लागता पळय तेंच्यान हें ताबडतोब हेजेर तोडगो काडचो, आनी 2 दिसां भितर हे कितें आतां हेचो सोक्षमोक्ष लागलो। म्हाका कोणें सांगलें की चेअरपर्सनीक सांगपाचें सांगलेलें म्हणून, पण ती म्हाका दिसना ती हांगा येयल्या जाल्यार, तिकाच खबर ना पयलीं म्हापशा खंय सुरू जाला आनी खंय सोंपला तें आसतलें। ही परिस्थिती आहा सद्या आमची मुन्सिपाल्टीची, हीच परिस्थिती आहा। ही पळय आतां घाण पळय खंय पावल्या ती एक्चुली, हेच लोक पांय घेवन बँकेनी कोणाच्या शॉपांनी खंय घरा वयतात, हे घाण मरे अक्षरशः ही घाणी पडले। तेन्ना हांव प्रशासनाक मागता, हे PWD कोणाक लागता पळय तेंच्यांनी हेजेर ताबडतोब लक्ष घालचें, आनी हे पळय खंय उदीक पावला ते पळय, फुडें आतां गटर आहा, म्हाका दिसता गटारान पावला अशें दिसता उदीक हे, अशी परिस्थिती आहा ही म्हापश्याची। म्हणजे आमी सांगप आनी तुमी काम करप, तुमी थंय फुकटचे
पगार घेवप हे घेवप आनी आमी काम करप हे आमी सांगप तुमकां हां जे तुमचें काम कितें तुमी घरा बसान मरे आमीच करतात मरे आमीच माध्यमांच्यान दाखयता आनी कामां करतात आनी प्रत्येक फावटी शेखर बाब यूट्यूब चॅनलांच्यान दाखयता पळय तेन्ना ही कामां जातात नाल्यार कामां जायनात आनी आमीच बॉब मारूंक जाय प्रत्येक फावटी आमीच बॉब मारतात आनी कोण नात म्हापशा म्हाका दिसता आमच्या माथ्यार दिला अशी परिस्थिती जाली आतां हे पळय आतां ड्रेनेजी हांगासर व्हाळ आहा त्या व्हाळा कडेन उदीक पावल्लें आसा म्हणटकूच पळय तो रस्तो तो हो रस्तो मुद्दम दाखय शेखर रस्तो पळय कितलो आनी उदीक पळय कशें पावला ते हितून लोक वयतात भुरगे वयतात मेन म्हणटा ते भुरगे हां प्लस आमचे लोक वयतात आमी वयतात जाणटे वयतात रस्तोय सारको ना रस्त्याकूय पाड पडला हां हेजेरूय कोण काय पळयना आनी कोण काय उलयनात लोकांचे सगळ्या दोळ्यार लायला पट्टी बांदल्या दुटरास जाल्यात तेन्ना हांव प्रशासना कडेन मागता मुन्सिपाल्टीक म्हण कोणाक ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवची कितें ती थँक्यू आतां आमी दाखयलां तुमकां हें जें आतां गटर कोणाचें तर गटराचें उदीक येता वयर येता पंचान ज्या जाग्यार ट्रान्सफॉर्मर आहा रेमी स्टुडियो फुडल्यान आनी इतलें घाणीचें उदीक तें गटराचें म्हणून सामकें कळटा मुन्सिपाल्टीन 2 दीस पयलीं काय 3 दीस पयलीं चॅक केलें की फोडून बी पळयलें तेंच्यांनी मागीर कांय कारवाय जावंक ना हांव म्हणटा तें मातशें बेगीन करा आनी हें मातशें स्टॉप करा दाखयता सारकें चॅक करा पळय जाला पळय कितें तें आनी तशेंच आतां हो तो रोड आहा हो वन वे रोड हो हेवटेन गाडयो वयर येवंक मेळना सकयल येवंक मेळटा हो बोर्ड सुद्दां फाटल्या दिसांनी होच पडलेलो खाचीन हो जो नो एंट्री बोर्ड आहा तो हांवें मागीर व्हिडियो करून तो मागीर 2 म्हयन्यान तेंच्यांनी तो बोर्ड लायला तरी आसतना गाडयो वयर वयतात हांव खूब कडेन दाखयता ट्रॅफीक पुलिसांनी कितें करूंक जाय अश्यो गाडयो वयतात आनी अशें येतात दोनाय सायडीनी पार्किंग आहा हांगा स्टेट बँक हांगासर आनी हे पळय ही परिस्थिती आतां हे गुणे जे घातलेले आहा रस्तो खणून हो तेजेर आजून पर्यंत कांयच जावंक ना तेजेर तर डांबरय घालूंक ना आनी गुणे तशेंच आहात आनी पावस पडून माती केल्या आनी कशे गुणे वयर सरले पळय लोक हांगा अक्षरशः पडटात रोड कितलो उरला पळय सायडीनी स्कूटरी आहा हेवटेन स्कूटरी आहा आनी तितून आतां हें आतां घाणीचें उदीक आतां हें आनी लोकांनी कितें करपाचें हांगा असो वास मारता मुन्सिपाल्टीचे कोण इंजिनियर आहा तेंच्यान हांगा उबें रावन पळोवचें एक 5 मिनटां उबें रावन पळय पळय हें कितें जालां पळय ही आतां स्टेट बँक हांव नको हेंच्यांनी कंप्लेंट केल्या काय ना ती कितें आतां हेंकाय वास येनाका म्हणटा हेजी व्हडली बँक हांगासर आहा हें पळय कितें जालां तें पळय एका म्हयन्या वयर जावन गेलें आतां हें अशें आहा हें उदीक येता आनी हें पळय ही परिस्थिती पळय म्हापशें कितें जालें ती हांगा चलोंक मेळटा कोणाक स्कूटर दवरूंक मेळटा पळय कितें आतां पळय आमी दाखयलां तुमकां स्कुलाची एंट्री दाखयल्या ही आतां प्रायमरी स्कूल सोडलें ज्ञान पासारक म्हणल्यार आतां जालां कितें ह्या घाणीच्या उदकांतून तांकां चलचें पडटा ही परिस्थिती जाल्या आमची म्हापशाची हांगासर ही जी लेन आहा हांव सदांच कितलेच म्हाजे हांगासर व्हिडियो आसता वर्साक फाटल्यान जी गटर लीड मोडटा म्हणून मागीर हांगा एकदां खड्डो पडलो म्हणून तसो आतां वयर एक खड्डो पडला आनी हें उदीक आनी नो एंट्री आसल्या कारणान तरी लोक येतात ट्रॅफीक पुलिसांनी लक्ष दिवंक जाय हांव खूब कडेन दाखयता नो एंट्री आहा थंयसून लोक येतात वयर मागीर थंय फुडें क्लॅश जातात 2 गाडयो मदीं आनी तशें पळय हें जें आतां बॉक्स घातलां आतां हांगा पळय कितें आहा तें हें पळय हें कोण गाडीनात हें स्कुलाची एंट्री भायर सरपाची भितर सरपाची ज्ञान प्रसारक हें प्रायमरी स्कूल आतां पळया कितें जाल्यार परिस्थिती हांगासर आतां मुन्सिपाल्टीक परते एकदां सांगता आतां त्या दिसा तुमी खणून गेला न्हू मातशें जाता तितलें बेगीन फाल्यांच्या फाल्यां हें हातीन घेयात काम हें काम जें आहा तें मातशें मेजरूय आसतलें कित्याक हांव त्या दिसा आसलेलो खणटाना तांकां मागीर कांय कळना जालें मागीर ते गेले बंद करून हें पळय अक्षरशः हांगासर अशे किडे पडल्यात घाणी पडल्या हांगासर हे स्कुलाचे भुरगे हांगासर अशें जावंक उपकारना हांगा क्लीन आसूंक जाली एंट्री मागीर एंट्रीची परिस्थिती जाल्या पळय कितें ती पळया पांय घालचोच पडटा पावस काय ना हे पावसाचें उदीक न्हू बाकी रस्तो सुको आहा हय पळया पळय कितें परिस्थिती जाल्या ती हां अरे ते गटर हेचे आसा ते सिवेचे हय आतां वयर चल्ला पळय आतां भुरगे येता न्हू पेरंट्स तांकां भुरगीं हाडटा धाकटे भुरगे ते कितें प्रायमरीचे आमी आमची हांगासर भुरगीं हाडटात भुरगीं ल्हान आसात हांगासर पण हे ते गटराचें पाणी आसा उदक आसा गेले जवळ जवळ 20 दीस आसा तशेंच व्हांवता
एक दीस हेल्थ डिपार्टमेंटचो हांगासर येवन पळयना. स्कुलान 4 फावटी कंप्लेंट केलेली म्हणून म्हाका मॅनेजमेंटान कंप्लेंट केल्या. इन रायटिंग घातलेली आसा. बट दे आर नॉट टेकिंग एनी म्हणजे कांयच एक्शन घेयना तेचेर. आणि रोज आमकां हेचेसून पांय बुडून वयचें पडटा आनी ते हेल्थाक इतके त्रास आसा. सिवेजचे गटरचे उदक हे हांगासर हॉटेल इंडस्ट्री आसा की ह्या बिल्डिंगचे आसा आमकां कशें कळटलें. एकदां तेंच्यांनी येवन ते ओपन केल्लेले आसा पण पॅरंट्साक सुद्दां नाका अशें बोट दवरून वयचें पडटा. भुरग्यांच्या हेल्थाचे प्रॉब्लेम आसा. आय डोंट नो कंप्लीट कितके ताणें ते खणून घातलेले आसा. पावसाच्या आदी केला. हे रोडचे इतके होणके पडलेले आसात ते कोणच पळोवपाक तयार ना. म्हापशाचें जातलें कितें हे सगळ्यांक आमकां आतां स्कुलांचे करतले कोण आतां भुरग्यांचे पळय कशें पडटात सगळेचे सगळे ते पांय बुडयतात ते करतले कितें खंयच्यान वयतले ते उडके मारून वयतले की हांगासर कितें ब्रिज घालतले ते. ओके आतां आयकूंक गेला की हेल्थाकूय स्कुलान कंप्लेंट केल्या खंय पण हांव नको कितें तें आतां कशें कितें तें हेल्थाचें वता पळय. आतां पेरंट इतले बेजार आहात. हय म्हापसा सिटी विलेजीनूय न्हू हे म्हापसा सिटी हे कितें हे पळय तुजे भुरग्यांक हांगा. हय हय हे पळय आतां भुरग्याक व्हरोंक येयला. भुरग्यांक त्रास जातात. आमचो चेडोय धाकटो आहा सकाळचो येता इस्कॉलाक तेकाय त्रास जाता. आतां कितले दीस जाले हाका म्हणालो 1 म्हयनो क्रॉस जाले 2 म्हयने जाय दिले. हे तशें ना. हय तशें दा कोणाकूच पडलेलें ना. कोणाकूच कांय पडलेलें ना. हे आमच्या भुरग्यांक त्रास जातात. हे मातशें तेंच्यांनी सांबाळून घेवंक जाय पळोवंक जाय. हेचेर लक्ष मातशें दिवंक जाय. आतां हें सारकें इम्पॉर्टंट आहा. हो जो इश्यू आहा सामको इम्पॉर्टंट आहा कित्याक हांगासर स्कूल आहा हांगा शॉपां आहात हॉटेल आहा सगळें हाका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. हें मातशें सारकें युद्ध पातळीचेर हेंच्यांनी करूंक जाय आसलें म्हळ्यार करूंक ना. मुन्सिपाल्टीचे मनीस येवन गेले करूंक ना. आनी अशें रस्त्याची परिस्थिती हांगा जाल्या न्हू हे तेंच्यांनी कांय करूंकूच ना. फुडें इतले गुणे घालून दवरल्यात. कोण स्कूटरी पार्क करतलो स्कूटरी पार्क करूंक मेळना. आनी दुसरें एकदां परत एकदां सांगता नो एंट्रीन कोण येतात थंय पुलिसांनी मातशें स्ट्रीक रावोंक जाय. हांगा पयलीं पुलीस आसताले वयर आतां कोण दिसना 4-5 म्हयने जाले. आनी तशेंच हांगा खड्डे वयता ते म्हापशान खड्डे पडलेले आहा. हो जो खड्डो आहा हो एक खड्डो दिसता येदो व्हडलो जाला लोकांनी गुणे घातल्यात आनी त्या खड्ड्यान ते सगळें गटराचें उदीक भरलेलें आहा. हे पळय हें उदीक गटराचें ह्या खड्ड्यान भरला. ज्यो स्कूटरी येता तांकांय थोड्यांक खबर ना. तेंचे भितर पडटा तेंचे पांय भितर वयतात. थोड्यांक दिसता की पावसाचें उदीक पूण हें पावसाचें उदीक न्हू हें गटराचें उदीक की हे पळय त्या दिसा आतां तेंच्यांनी चॅक केलें मुन्सिपाल्टीचें येयलें तेंच्यांनी हें गटराचें उदीक म्हणून हांगा खणलेलें तेंच्यांनी म्हळ्यार आतां 3 दीस जाले 2 दीस जाले ते तशेंच आहा. कितें जाल्यार करा दाखयता मातशें बेगीन कितें करा. हें खणलें थंय सोडटात तुमी कितें. आनी तशेंच आतां भुरग्यांचे पांय भितर बुडटात जेन्ना स्कुलाक भितर वयता सकाळी जेन्ना दनपारचे आनी भितर मागीर तेंच्या पांयांक तें उदीक लागून भितर घाणी मारता अशें आमकां आतां कोण सांगता आतां. म्हळ्यार तें तेंची चूक ना. ही चूक आहा ऑथॉरिटीची म्हापसा मुन्सिपाल्टीची कितें कांयच करिनात म्हणून आमी खूब कडेन दाखयता तुमकां. तशेंच PWD तेंच्यांनी पायपलायन कितल्याच कडेन फुटलेले आहा करिनात दाखोवचें पडटा तांकां कितें. आनी हे पळय हांगा पळय कशें पडलेलें आहा तें हें सुद्दां तेंच्यांनी साफ करूंक ना. हे स्कुलाच्या एंट्रीक म्हणत आमी न्हू कितें तर करा न्हू. किडे दिसता गाणी येता सगळें खूब वास येता सगळ्यांक त्रास जाता. आमकांच न्हू भुरग्यांक व्हडल्यांक धाकट्यांक सगळ्यांक त्रास जाता. तुमकां जायना त्रास जाता तुमकां? हां आनी इतली घाणी मारता की किडे सुद्दां दिसता भितर. ही परिस्थिती आसा. हां हीच परिस्थिती. आनी केन्ना ते हे खणले केन्ना जेन्ना भुरग्यांची एग्जाम चालू आसती केन्ना मार्चान गो मार्चानसून अशेंच मार्च एप्रील मे जून हे खणलेले आसात अशेंच आसात. 5 महिने जाले. 5 महिने जाले अशेंच आसा सारकें अजून जावंक ना. खणून दवरला ते. आनी तेजे उपरांत हे आमकां पयलीं अशें पावसाचें उदीक पण पावसाचें न्हू ही घाणीचें उदीक हे सगळें घाण. हां तशें आमी कितके दीस जाले आमी अशेंच रावता.